भाई कितें जालें इन्सिडंट आनी सगळे जमा कित्याक जाले हे पणजी पुलीस स्टेशनान? सगळ्यांत पयलीं जय श्रीराम जय शिवराय. हांगा पणजेच्या पुलीस स्टेशनार जल्माचें कारण म्हणजे आमचे श्री क्षेत्रफळ दामोदर संस्थान तालिगांव दुर्गावाडी ह्या आयज मंदिराचो वाडदिवस आसलो आनी त्या कारणान सकाळ पासून मंदिराचें बरें वातावरण बरें खुशीन आसलें आनी सगळीं आमी एकवट जावन ल्हान भुरगीं ती जाणट्या पर्यंत आमी बऱ्या खुशीन पद्दतीन हो उत्सव साजरो करताले. पालखी दुर्गावाडींतल्यान पसऱ्या भाटांतल्यान शंकरवाडींतल्यान व्हडल्या भाटांतल्यान भोंवून येता. पालखी दुर्गावाडीच्यान भायर सरली आनी जेन्ना पसऱ्याम भाटाचेर पावली तेन्ना एक असो मनीस आसलो, ही कॅथलीक. आमची पालखी बऱ्याच तरेन वयताली, बायलां दिंडी घालतली, बरें एक मोहल असो बरो आशिल्लो. तितून एक तो मनीस कॅथलीक आयलो आनी सडनली बॅड वर्ड्स दिवपाक लागलो. गाड्यो घातल्यो, इतल्यो बुरश्यो गाड्यो घातल्यो. तितून आमची बायलां आसली दिंडी घालता ती सगळी डिस्ट्रॅक्ट जाली आनी मागीर परत रावले आमी. तरी ताका आनी तो तरी चालू आसले गाड्यो दिवपाचे. तरी तेणें देवाचे दामोदर महाराजाचेर तेणी गाळी घातली. आतां ते गाळी म्हणून आमकां ते बरें दिसना देवाचे आमचे गाळी घेवपाक तोंडान सुद्दां. तेणी अशी गाळी घेतली. सो तितून मातशें आमकां वायट दिसलें, खूब सेंटिमेंट हर्ट जालें की बाबा आमकां म्हटलें तेन्ना आमी कितें बट तेणें देवाचेर अशी गाळी घातली ही मातशें आमकां ते खुबशे खंय तरी वायट दिसलें भरपूर. आनी मागीर पुलिसान आमी आयले पणजी पुलीस स्टेशनार इमिजिएटली. आमी कांयच कोणाच्या धर्माचेर वचोंक ना, कोणाच्या कास्टाचेर वा कोणाच्या मनशाच्या जातीपातीचेर आमी कांयच वचोंक ना. आमी फक्त आमची पालखी जी आमची देवाचें कार्य आसा पयलीं पासून चालू आसा तेच फक्त आमचें कार्य चालू आसा. आनी तरी तेजो असो तेणें इन्सिडंट कित्याक केलो आनी रिजन कितें वॉट एवर वी डोंट नो एनीथींग. पुलीस जेन्ना आमी सांगलें पुलिसांनीक तेन्ना पुलीस जेन्ना आपलो स्कॉड घेवन ताका तालिगांव पसरे भाटार व्हरपाक गेले सेम तेणें अशें आयकोंक येता की तेणें पुलिसाची सुद्दां खंय हातपाय उखल्लो. सो अशी सुद्दां घटना तेंच्या पुलिसांनी आमकां सांगली की आमी जेन्ना हाडपाक गेले तेन्ना तेंची सुद्दां तेणें कितें हातापाय उखल्ली म्हणून. आतां पुलिसान ताका भितर कस्टडीन दवरलेलो आसा. ओके, तेका हाडला हय पुलिसान वतीत हाडलेलो आसा. ओके, ही घटना केन्ना जाली, कितल्या सुमार? ही घटना 7:45 ते 8 ह्या दरम्यान जाली, 7:45 to 8 o'clock. हय, बट कशी मानसीक स्थिती कशी आसली ते मनशाची? मानसीक स्थिती म्हटल्यार कशी ती आमी सांगूं शकना कित्याक की केन्ना कोणाच्या जाती पातीचेर केन्ना उलोवंक ना, और खंयच्या टायमी धर्माचेर कोणाच्या कास्टाचेर कोणाच्या मनशाय सुद्दां अगेन्स्ट आमी केन्ना कोणाचें उलोवंक ना. बेश्टोच बॅड वर्ड्स दिवपाक लागलो सडनली अचानकूच. कोण वाटेक बी गेल्लो तेंचे? कांयच ना. आतां जशें तुमकां हांवें सांगलें आमची पालखी देवाची चालू आशिल्ली. पालखी वयता आनी श्री दामोदराचें सॉंग आशिल्लें श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा. ह्या सॉंगा वयल्यान तेणें बॅड वर्ड्स दिवपाक चालू केलें बायलांचेर आनी आपल्या देवाचेर श्री दामोदर महाराजाचेर. ओके, मागीर तुमी पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिले उपरांत ताका उखलून हाडलो हांगा? हय, पुलिसान ताका जे कितें करता ते पुलीस सगळें साहित्य बऱ्या तरेन करता. तसो तो थंयचो दुर्गावाडीचो रेजिडेंट? हय, तो तालिगांवचो कसले तरी पसरेम भाट काय पसरेम भाट त्या परसा भाटांतलो तो रावपी रहिवासी. ओके, सो आतां फुडें कितें तुमचें आसतलें? आमचें तरी कांय ना. आमचें फक्त अशें इंटेंशन आसा की आमकां कितें म्हटलें ओके आमी सोडून दिता, निग्लेक्ट करता, बट जी खंय गोश्ट देवाचेर येता ताका देवूळ खंय पयस ना, विथीन 1 किलोमिटर और हाफ किलोमिटरचें देवूळ आसा आमचें श्री दामोदर महाराजाचें विठ्ठलाचें. त्या देवळान तेणें फक्त येवंक जाय आनी फक्त देवा लागीं तेणें क्षमा मागपाची आनी कांयच ना. आमकां कांयच कोणाची हें नाका की बाबा आमकां सॉरी म्हणा किंवा आमकां कितें तें आमकां कांय ना. फक्त तेणें देवा कडेन येवन बाबा एका गोश्टीन बाबा आपलें चुकलें, आपल्याक माफ इतलेंच म्हणपाचें आनी कांयच आमचें इंटेंशन ना. ओके, तुमकां कितें म्हणपाचें? हय, तुमकां कितें म्हणपाचें सांगा. आयज जेन्ना आमकां साईन मेसेज केली ग्रुपार आनी तेणी स्पेशल आमकां सगळ्यांक गोवा हिंदू युवा युथांक तेणी आमकां फोन करून सांगलें आनी मेसेज सुद्दां घातली की पणजे असो इशू जाला की जेन्ना पालखी चलता त्या पालखीचे खंय तरी देवाक धरून ते गाडी घालपाक स्टार्ट केली आनी तेंच्यांनी बरें घेतलें की तेंच्यांनी काय तांकां त्रास करूं ना, बरे भशेन तांकां विचारपाक गेले ते. तरी पूण तो गाडी घालपाक लागलो. त्यामुळे तेंच्यांनी मागीर जी पुलीस कंप्लेंट केली आनी आमच्या सगळ्या युथांक आपण हांगा सगळे ऑल गोवातले हिंदू यूथ म्हणून एक 50 भुरगीं हांगा आयल्या. पूण ते साईन सांगल्या तशेंच आमी तांकां व्हडलें काय करपाचें, तेणी फक्त आमच्या हिंदू धर्माची माफी मागपाची आनी विशय काबार करपाचो. I have one request. Yeah, tell me. Okay. Is Hindu Dharma up for sale? Anybody can come abuse Hindu Dharma? Is it right? What they're doing is right? No. They see they are not abusing anything. Whatever it is. But this is not happened in the intention of hurting anyone. But it is our feelings, and we want to protest against it. Simple. Will these people do the same thing as the other religions? No, they will not do it. Just because we are peaceful, this is a peaceful protest. Yeah.
So please, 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 we are just peacefully protesting because we feel offended. Our dharma is being offended. You were there in that Dindi Palki? We were there everywhere. Okay? Jai Shri No, you were there. तो आशिल्लो थंय कोण आशिल्लो तो या मातशे फुडें कितें घटना घडला ती मातशी कळून न्ही तुमी आशिल्ले ते या फुडें या. त्या टायमार कोण आशिल्लो तो या. ॲक्च्युली त्या टायमार आमच्या खंयच्यान खंय पर्यंत वयताली तालिगांव दुर्गावाडी, या दुर्गावाडींतल्यान तालिगांवच्यान पसऱ्या भाटांतल्यान शंकरवाडींतल्यान व्हडल्या भाटांतल्यान परत घेवन ती आपापल्या दारान वयताली दुर्गावाडी. ओके. आनी कोण आसा शंकरवाडी पसऱ्या भाटांत इन्सिडंट जाला आनी आमचे अध्यक्ष आसा उपाध्यक्ष ते आतां सद्या पुलिसां कडेन बसून कंप्लेंट रजिस्टर करता. सो आनी कितें म्हायती आहा तुमकां ते सांगू शकता. ओके. तुमचे ते क्षमा मागपाचे इतले डिमांड आसा. आमकां एपोलॉजी दिवपाची कित्याक आतां उठोन सुटोन कोणी हिंदू धर्माचेर काय उलोवपाक शकना. हिंदू धर्म सगळ्यात आतां कमजोर म्हणून सांगता. सो इतल्याच मागणी आहा तेणें येवन दामोदरा कडेन माफी मागची आनी तेचें कितें तेणें रॉंग केलां पळय तें परत आनी तेणें करचें ना इतलेंच. आनी ताका येवपाक चडशे काय टायम लागचो ना बिकॉज देवूळ ताका कंप्लिटली लागीं. ओके. 1/2 किलोमिटर ऑर 1 किलोमिटरचे देवळान आसा. तेणें फक्त देवळान येवपाचें, देवा कडेन तेणें क्षमा मागपाची की बाबा आपल्या कडेन न कळत चूक जालें वॉट एवर तो ड्रिंकान आसूं कितें आसलो वी डोंट नो एनीथींग. ताका तें खबर आसा तेणें कितें केलां ऑर ना दॅट वी डोंट नो एनीथींग. फक्त तेणें देवा लागीं येवन क्षमा मागची हीच आमची फक्त इच्छा आसा आनी कांयच ना. सो तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्या. बरोबर आमची सेंटिमेंट हर्ट जाले जेन्ना बायलांक म्हटलें इवन बायलां सुद्दां आयज देवीच्या रुपान इतली म्हणजे आपल्या कार्या खातीर इतली व्यस्त आसली आनी तितून देवीच्या रुपान ते कितें करताले तांकां चड गाळी घातली म्हणटकूच ते देवीचें रूपूच ते. त्या देवळान श्री दामोदर महाराज विठोबा आसा, रुक्मिणी आसा आनी बापा गणपती सुद्दां आसा. सो जेन्ना चोडवा बायलां जेन्ना अशें दिंडी बिंडी घालतात ते कितें बेश्टी बायलां न्हू तो एक देवीचो रूप म्हणून आसता. देवीच्या रुपान ते आपलें कार्य व्यक्त करताले. ओके. ओके. तशेंच आयले तुमी काय दिंडी जाली सगळी? ना पालखी चालू आसा. हय. आमी फक्त जे थोडे कमिटी मेंबर्स आसा कागाळ. ते आमी सगळे तालिगांवचे आमी आयिल्ले आसा आनी उरलेले सगळे आसा. ओके. एक टायम आमकां कितें म्हटलें जाल्यार आमी समजून घेवपाचें आमी अशें सोडतो ट्रंक आहा कितें आहा समजून घेवप. बट देवाचेर पावला देवाचेर काळी मारली म्हटल्यार कोणूच ओगी रावपाक शकना न्हू. सो ऑब्वियसली कितें आहा तें लॉ एंड ऑर्डराच्या थ्रू पुलीस करतले आनी तेणें फक्त आमचे डिमांड इतलेच आहा तेणें जावन देवा कडेन माफी मागची. आनी मागोवंकूच जाय. ओके. कित्याक मागोवंकूच जाय कित्याक असले जे करतात देवाचें कितें वायट उलयता तेंच्यांनी मागोवंकूच जाय सॉरी. कळ्ळें गो न्हू. कित्याक नाजाल्यार सगळेच जाण अशेंच करीत रावतले आनी लास्टाक आमकां उगी रावचें पडटलें. कळ्ळें गो. सो हें जाल्लें नाका परत कित्याक सॉरी मागपाक जाय तेणें देवा कडेन. बरं. थँक्यू व्हेरी मच. बेसिकली आता कितें जाल्लेलें आयज पालखी आसली तालिगांव आनी सुशागाद पालखी चालू आसली. हो एक मनीस येता आनी थंयसर बायलां आसलेलीं तालिगांवचे सगळे लोक आसलेले सगळे सुशागाद देवाची पालखी चाललेली. तेजे मनान कितें विचार आसले कशें कितें आसलें देव जाणा. तो येयलो देवांक गायो सवल्यो तेणें. थंयचे लोक जे आसले तिंचेर तो एग्रेसिवली असो आंगार गेलो तिंकां गायो सवपाक लागलो. तेणें थंयसर सारको व्हडलो बोवाळ केलो. मागीर जेन्ना कोणें तेजेर इतले आमी म्हणटा की समज सगळे लोक एकठांय आसले मात कोणें तेजेर हात घालूंक ना कांय ना. ताका विचारूंक गेले की बाबा हे तूं कितें अशें करता जाल्यार तेणें थंयसर एक रॉड आसलो तो पासून काडून तो लोकांचेर मारपाक म्हणून गेलो. तरी लोकांनी खूब पाशेस काडले म्हणून मागीर तेजेर कंप्लेन घातली आनी आतां ताका अरेस्ट करून हाडलेलो आसा. मात जेन्ना पुलीस पासून ताका अरेस्ट करून हाडटाले तेन्ना ताका घेवन येताले अरेस्ट म्हणजे ताका घेवन येताले तेन्ना पासून तो कसोच आयकपाक रेडी नासलो एग्रेसीव जालो. म्हाका एक कळना की जेन्ना आतां आमी हिंदू धर्माचें आमचें कितें कार्य आसा तेन्ना अशें कित्याक जावंक जाय. ह्या मनशान आतां तेजी मेंटेलिटी कितें हे आयज हांगा जालां फाल्यां आनीक खंयसर जातलें. आमचें फकत एकूच हें आसा की अशी घटना परती जावंक जायना. फाटीं तशेंच तुमी पळयलेलें की खंयची थंय गाय मारून तेजे फॅट्स काडटाले हे ते आमच्याच धर्मा वांगडा अशें आनी आमी ओग्गी रावन सहन करपाक उलयले जाल्यार फाल्यां म्हणटले की आमी
बोवाळ घालता, आमी झगडोंक सोदता, आमी हें करूंक सोदता. मात जर तुमी अशेंच उठोवन सुटोवन आमच्या धर्मा कडेन अशें हें करूंक लागले जाल्यार आमचे कडेन ऑप्शन कितें उरलां आनी आमी कितें करपाचें. तरी आमच्या सगळ्या भावांनी इतली पाशेस काडून इतले पेशन्स दवरून तेजेर हात घालूंक ना जावं ताका काय करूंक ना. मात हितून कितें आसा, हे अशेंच ओगी रावतले म्हणून जावचें ना न्हू. परत परत समज आनीक अश्यो घटना जाली जाल्यार आमी कोण अशें ओगी रावचे ना. हे एक कितें आसा, आयज पुलिसान तेंच्यांनी आपली जी कारवाई कितें करूंक जाय ती करता सांगलेली आसा. आनी तेंच्या आश्वासनाचेर ना आमी हांगा कितें बाबा कोणाक त्रास केला, रस्ते आडयला, कोणाक ब्लॉक केला, तसलें कांय ना. आमी सुशागाद तेंच्या आश्वासनाचेर आमी रावलेले आसा. बट हेजो मिनींग असो न्हू की फक्त आमी ओगी रावन हे बऱ्या भाशेन हें करता आमचे परते परते घडोवंक दितले. हे अशें असल्यो गजाली आमी परते परते घडोवंक दिवचे ना. तुमचें नाव कितें? अनंत कवठन. जय श्रीराम, जय श्रीराम, हर हर महादेव, धर्मवीर संभाजी महाराज की जय, छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, हर हर महादेव. आयज तुमकां सांगता की हे गोंयभर कितें कितें चल्लेलें आसा. वास्को अशी ती केस जाल्ली, ताका सुद्दां पुलिसांनी भितर उडयल्लो आसा. आयज सगळे गोंयभर सांगूंक सोदता की आयज हिंदू धर्म हो एकठांय आयिल्लो आसा. सगळे हिंदूंचे यूथ एकठांय आयिल्ले आसा. आयज जेन्ना ही खबर कळ्ळी तेन्ना हांगा 100 लोक हिंदूचे खंयच्या गांवचे म्हाका दिसता अर्द्या वरान सगळे एकठांय आयिल्ले आसा. पूण हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता खंयचेच हिंदू धर्म ग्रांटेड धरनाका. हिंदू धर्म आतां आदल्या सारको शांती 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 म्हणून ओगी रावपाचें, आमी फुडें ओगी रावचे ना. ताका लागून सगळ्यांक सांगता ही शांती आमच्या खूब जाली. आतां हिंदू धर्म खंयच ओगी रावता. आमी सगळे हिंदू आतां एकठांय येवन आमी खंय तरी बरोबरीन तांच्या वांगडा रावतले. बजरंग दल के जीते हैं, अपने दम पर जीते हैं, बजरंग दल के जीते हैं, अपने दम पर जीते हैं. जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, हर हर महादेव, हर हर महादेव, छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, धर्मवीर संभाजी महाराज की जय. धन्यवाद. महाराज की जय, जय भवानी, जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय भवानी, हर हर महादेव. जय श्रीराम. अच्छे का बाईट या. जय श्रीराम. आयज गोवा हिंदू युवा शक्ती हो आमचो एक प्लॅटफॉर्म आमी असो एक रेडी केला, जितून खंयचो एक संघ असो ना, RSS बजरंग दल अशें कांयच ना. आमी सगळे हिंदू मेळोन एक आयज आमी हांगा पळयता सगळे बजरंग दल RSS सगळे आमी एक जावन हांगासर येयला. गोवा हिंदू युवा शक्ती एक अशें आमी एक ऑर्गनायजेशन आहा जे सगळे एक युनायट जावन हिंदू युनायट जावन सगळे आमी एक प्रोटेस्ट करता. आयज आमी पळयतात दुर्गावाडी हांगासर एक इन्सिडंट घडलेलो आसा, जितून आमच्या देवाचेर एक बॅड वर्ड यूज केल्लेलो आसा. अशें फुडें जावपाक जायना म्हणून आमी पळयता फाटल्या दिसांनीच बांगलादेशान मागीर सावंतवाडी अश्यो कितल्योच गजाली घडलेल्यो आसा ज्यो आमच्या धर्मा खातीर खूब अशें एक लज्जास्पद अशें एक घडलेलें आसा. सो हांव पुलिसां कडेन मागता हें फुडें जावपाक जायना म्हणून हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. आयज एका उतराचेर आमी हांगासर एक 100 भुरगे येयल्लेले आसा, यूथ येयल्लेले आसा. सो हेजें एकूच रिजन आसा की आमच्या धर्माच्या बद्दल कोणें कितें उलयत फाल्यां सकाळीं जाल्यार आमी हेजेर ओगी रावचे ना. आमी 100 न्हू, आमी हजारांनी लोक हांगासर एकठांय येवपाक रेडी आसा. कित्याक आमी हिंदू आयज जागो जाल्लेलो आसा, हिंदू युनायट जाल्लेलो आसा. आनी हेच्या आमच्या देवांच्या बद्दल हिंदू धर्माच्या बद्दल कोणें कापास्ताद दाखोवपाची ना की आमच्या हिंदूंच्या बद्दल कोणें कितें उलोवप. सो फाल्यां सकाळीं समज जर कोणें कितें उलयत जाल्यार 100 फावटी चिंतपाक जाय की आपूण हेच्या बद्दल उलोव काय नाका तें. सो आयज आमी एकठांय येवन हांगासर आमची स्ट्रेंथ दाखयल्लेलो आसा, सपोर्ट दाखयल्लो आसा. आमच्या हिंदू भावां कडेन आमी सपोर्ट दाखयल्लो आसा. सो असोच सपोर्ट आमी सदांच चालूच उरतले. गोवा हिंदू युवा शक्तीचा विजय असो. जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, जय श्रीराम. सच्चिदानंद भगवान की जय, भारत माता की जय, गौ माता की जय, गंगा माता की जय, श्री राम जन्मभूमि की जय, श्री कृष्ण जन्मभूमि की जय, काशी विश्वनाथ